Kristutay bomagal bavinino ani bergiano. Awe sangle permane aso sadekal so tisra aitar. Ani yang sadekal tisra aitar ami dewaso putra so aitar apaita. Ani सर्व बड़े चपले तुमच्या लागी सवाल विचारता कोण तंशकरांत मोबाईल आपणत पणिना कोण तंशकरा मोबाईल 3 पटचाकी सड आपणतात आतो बरके 3 पटचाकी सड आपणतात तुम्ही गाली less than 3 times don't touch. आता दत्त असता तुमच्या आता दत्त असतात आपण अनेक सवाल कोण पवित्र पुस्तक हरेक दिस ओपन करतात आणि वाचतात ओपन करतात आणि दौडतात किती पटी पडतात एकच पटी 2 पटी 3 पटी only 2 times मागण्या दाडा मार नंतर बिद्दत होतात आमचं बाप साहेबांना किती म्हणे देवाच्या उतराचे बाप साहेबांना सांगलेली उतरा ही जाऊन असाच आज देवाचं उतर असो ऐकता आम्ही संभ्रमतना बाप साहेब या देवाच्या उतराविषयी किती सांगता म्हणे ऐकूया बाप साहेब सांगता हे देवाचे उतार पवित्र पुस्तक जावन आसा देवान दिल्ली मोगाची पत्रां मनोवर्तता देवान आमकां दिल्ली मोगाची पत्रां आनी सदांच ती आमी वाचूंक जाय म्हूण तो उलो दिता आनी ताच्या एका शर्मावारत आनी अशें सांगलें आसा पवित्र पुस्तक सदांच आमचें सवें वाचूंक जाय आनी सदांच आमी तें वाचूंक जाय कशें आमच्या अरेकल्या कडेन एक मोबायल आमी वापरता आनी मोबायल आसा तशेंच अरेकल्या कडेन व्यक्ती लागीं एक पवित्र पुस्तक आसूंक जाय म्हणटा आमचो बाप साहेब आनी हें देवाचें उतार कितलें सकत आमकां दिता बोड आमकां दिता कितली घटाय आमकां लागता म्हणलें हें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता आमकां पवित्र पुस्तकाची सनवाय आसल्यार आमी जीत दिवन अनेक दीस आयकल्यार आजी वचपां वा सदांच देवाचें उतार आयकल्यार आमकां कितलें प्राण दिवंक शकता आयचें पयलें वचपाक खंयच्या पुस्तकांतलें भुरगीं सोमनो हेंच्या पुस्तकांतलें पळय आयचें पयलें वचप हेंच्या वचपाक तुमी जीत दिवन आयकतल्यार ती पळय म्हणजे सांगता भुरग्यांनी सांगलें आसता तशें फस्ट रोवा माणसार खंयच्या पुस्तकांतलें म्हाका हें सांगलां नेहमिया पुस्तकांतलें पळय नेहमिया पुस्तकांतलें हें आयचें वचप पर्शियसराय बाबलेनांत येवन धाड घालता आनी बाबलेनाच्या रायाक सुलवयता आनी अशें 50 वर्स जाता न्हू त्या गांवांत आशिल्ल्या जुदेव लोकांक आनी नेहमिया तो गव्हर्नर जावन ते उत्तर तशें गव्हर्नर जावन भितर आडल ते वता ताका पर्शियसराय ताका ते नेमीत करता आनी हो त्या पर्शियसराय लागीं परवडगी सांगता त्या जुदेव लोकांक परतून फाटीं वचूंक आपल्या मायगांवाक फाटीं वचूंक परवडगी सांगता आनी हो पर्शियसराय परवडगी दिता तांच्या गांवाक वचूंक आनी अशें तो गांवाक आयिल्लो लोक आनी थंयसर एझरा तांच्या मुखार उबे रावन देवाचें पुस्तक वाचता देवाचें पुस्तक तांचेर धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगता तांच्या मुखार आनी एका उंचल्या जाग्यार रावन त्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकाचो वयवार
तांचे मुखार तो दिता आनी दिता आसतना कितें जाता ती गळगणे रावता तांच्या दोळ्यांत दुकां भायर सरतात कित्या खातीर दुकां भायर सरतात कित्याक 50 वर्सां भायल्या गांवांत ती आसली बंदकेत आसली आनी देवाच्या विरोधा प्रकार ती सोडून गेली कित्याक अन्य राष्ट्रांत आसतना अन्य देशांत आसतना तांचे बरी तांचे जिवन आमचे जिवन जावन आसलें तांचे साल संकट बदलले आतां ते देवाचे उदार तांच्या कानात पडटास आमी देवाच्या कायदे प्रकार विरोध केले म्हणलें तांकां कळी जाता आनी आपले दोळ्यांत हांव ती दुकां तांचे नांव देंवतात आनी एज्रा अशें सांगता हो दीस सरस्वरा तुमच्या देवाच्या मनाक एक पवित्र दीस कल्तिश्ट जायनाकात राणनाकात कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडटलो ताणें फुडें उलोवन मोडें वसा व्हड जेवण करा आनी मदर पिवून घेया आनी कांय तर तयार करूंक नातल्ल्यांकी तोडो वांटो दिया कित्याक हो दीस सरस्वराच्या मनाक एक पवित्र दीस आज कल्तिश्ट जायनाकात कित्याक सरस्वराचो आनंद तुमचे बोळ म्हणून एज्रा प्रवाद सांगता देवाचे उतार तांच्या कानांत पडटा आसतना दुकां आपापशींत तांच्या तोंडार येतात हें जावन आसा देवाचे उतार सकात आनी ह्या संवसारांत हे आवाज आनी टॅक्नॉलॉजी म्हणल्यार घुसपट गोंधळांत आमी आसा आनी बाब साहेब आमकां आव्हान दिता कितें म्हणून तुमचे सर टीव्ही वा मोबायल बंद करून पवित्र पुस्तक उक्तें करूंक आनी देवाचे उतार आमच्या जिवनांत आमी आयकूंक देवाचे उतार आमकां सदांच आमकां कितें सांगता म्हणल्यार आयकूंक देवाचे उतार हर एक दीस देव आमचे लागीं उलयता जेन्ना आमी पवित्र पुस्तक वाचता व्हड देव आमचे लागीं उलयता आमी इतले बुडून गेले आमगे ह्या टीव्ही माध्यमांत फेसबुकांत इंस्टाग्रामांत रिल्सांत इतले बिजी जाले आमगे ह्या देवाचे उतार वाचूंक आमकां वेळ ना जाला देव आमकां कितें सांगता देव आमच्या कानांत कितें पुसपुसता म्हणलें आयकूंक आमकां वेळ ना कितें सांगता देव कित्याक आमकां असो आवाज चड जाला मोबायलांत ते रिल्स देखचे फेसबूक तोच म्युजीक आनी टीव्ही असो आवाज आमच्या कानांत आसा आनी देव आमकां कितें सांगूंक आशिता कितें पुसपुसता आमच्या कानांत म्हणलें तें आमकां आयकना आनी आमी धांवता देवा आमचे कश्ट इतले आसात आमकां इतले कश्ट जातात कितें कोणी आमकां आयकना देव आमकां आयकना कितें सांगता आमकां कळना पूण हर एक दीस देवा मुखार बस आनी पवित्र पुस्तक वाच कित्याक पवित्र पुस्तक आमकां धैर्य दिता घट दिता कश्टांत आशिल्ल्यांक घटाय दिता निराश आशिल्ल्यांक बुजोवन दिता आनी आमकां सगळं मेळटा आमकां आमच्या समस्यांक पर्याय मेळटा हें पवित्र पुस्तक आमकां दिता ह्या पवित्र पुस्तक आमी पळयता तर पवित्र पुस्तक आमी वाचूया आनी देवाचे उतार ह्या देवाच्या मोगाच्या पत्रांत बाबसाहेबान सांगिल्ल्या प्रमाणे ह्या देवाच्या मोगाच्या पत्रांत देवाचो मोग आनी ताची काकूत आनी ताची मार्गदर्शन आमकां लाभता पवित्र पुस्तकांत उत्पत्तींतावन उगडपणा मसर देवान ह्या मनशा सकावर दाखयली काकुळटू आनी सलोनेची रीत आनी देवान केल्लो मोग आमकां सांगून दिता देवाचे उतार कसो देवान आमचो संवसाराचो मोग केल्लो म्हण सांगता
केवळ 4 ते 3 सेट ऑफ रूल्सनी पगार देवाची मोगाची पत्र आणि जेन्ना आमकां कश्ट येतना तेंचो उतार आमी वचूंक जाय, तेंचो उतार आमी वचूंक जाय, देवाचो आदार आमी मागूंक जाय, देवाचेर भरोसो आमी दवरूंक जाय. पळया जोबाच्या प्रवादी जोबान ह्या देवाच्या उतराचेर कितलो भरोसो दवरलो. कितलें ताच्या कुटुंबांत कश्ट आयले रे, पिडा आयले रे, ताका पिडा आयली, ताची कुटुंबांतली सेसंबारा सरून गेली जाल्यार देवाचेर विश्वास ताणें साणूंक ना. पूण ताच्या पत्नीन अशें सांगलें जोबाक, तूं तुज्या प्रामाणीकपणान आनी कितें रावता, देवाचेर शिराप घाल आनी मोर. तूं तुज्या प्रामाणीकपणाचेर आनी कितें रावता, देवाचेर शिराप घाल आनी मोर. पूण जोबान कितें सांगलें, जोबान तिका भूल सांगली, तूं एका मूर्ख स्त्रिया भशेन उलयताय. आमी देवा कडचें सूख स्विकार करता तर दुख कित्याक स्विकार करूंक नजो. आमी देवा कडचें सूख स्विकार करता तर दुख कित्याक स्विकार करूंक नजो म्हणटा जो. देवाचें उतर ताच्या जिणेंत तो पडटा. कितेंय जावं, कश्ट येवन, विघ्न येवन, अनवर येवन, सगळं तो देवाच्या उतराक गद्दिमान करता. हेच जेजूने केल्लें आमच्या वचपांत आमी पळयता. देवाच्या कुशेक ताणें गद्दिमान केल्लें आनी आमी पळयता देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा, देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करपाक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेत आसल्यां सुटका कुरड्यांक दिश्ट तत्सत्तल्या सवस्काय पासून आनी सरस्वरांताया माया दाखोवचे वरस असरक म्हण ताणें म्हाका काडला. देवाच्या उतराचेर ताणें ताच्या जिवान मागलें, देवाच्या कुशेक ताणें गद्दिमान केली. जर तेंच देवाचें उदाहरण आमच्या जिणेंत आमी वाचुया, तेंच देवाचें उदाहरण आमकां आदार दिता, घटाय दिता, बळ दिता. हेंच देवाचें उदाहरण आमी आयकता किर्तनांत. आयच्या किर्तनांत तुजी उतरां सोन्या आत्मीक जीव दितात, तुजी उतरां सोन्या आत्मीक जीव दितात. आनी किर्तन 119:105 सांगता, तुजी उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो, म्हज्या पावलांक दिवो आनी उजवाड म्हज्या वाटेचो. तेंचें उदाहरण आमी कश्ट जाताना, निराश करतना वा संतोशांत ती तसो देवाचो उदाहरण आमकां दिवो जावन दी आनी उजवाड जावन दी आमच्या जिवनांत. सदांच हें देवाचें उदाहरण आमी वाचुया आनी देवाक आनी वाचल्या वरी देवाचो आदार आमच्या जिवितांत मागुया.